म्हणून असलेले. आणि ह्या हेल्थ सेंटरान खुबशा लोकांक फायदो जातलो. फायदो म्हणजे ल्हान भुरगीं जी आसा तेंकां पोलियो घालपाक लागून, तेंकां केन्नाय अचानक कितें जालें जाल्यार तेंकां रगत तपासपाक, जावं गुरवार बायलांक जाल्यार तेंकां येवन हांगा डॉक्टर पळयताले करताले. हें हेल्थ सेंटर अचानक हें येद्याशें धाकटेशें सेंटर हांगासून उखल्लें जेन्ना मुन्सिपालिटीचें काम चालू आसलें तेन्ना. हांकां व्हेलें आनी रविंद्र भवनान दवरलें. रविंद्र भवनान हें जालें. रविंद्र भवनान जेन्ना तेंकां दवरलें, आमचो गोविंद गावडे आसा पळय तेज्या पोटान जळें. कित्याक हेल्थाची केअर ना तेंकां, तेंकां हेल्थाची हें नाका. कितें कारण ना जाल्यार तें डिपार्टमेंट आपलें न्हू म्हणून तेंकां वड्यांक थंयसूनय काडलें. आतां खंय तेंकां न्हू ते हेतून आर टी ओ आहा पळय तेज्या सकयल्या सायडीन खंय दवरपाचें आहा. थंय सकयल्या सायडीन दवरून कितें दाखोवंक सोदता, थंय आर टी ओच्या ऑफिसा सकयल घे म्हणून गाडयो येता वयता, लोक पासिंगेक येता, कोण ट्रान्सफर कॅन्सल करपाक वता, आपल्यो गाडयो कोणाक दुसऱ्याक दिवंक जाय, एका दिवंक जाय, त्या दिवंक जाय, जाता तितली राटावळ्यो दुसऱ्या आर टी ओ ऑफिसान सकयल जाता. थंय ल्हान ल्हान भुरग्यांक घेवन लोकांनी येवपाचें पोलियो घालपाक आनी बी सी जी इंजेक्शन आनी हें तें डायबिटीज बिबिटीज चॅक करपाक थंय येवपाचें. कित्याक तेंकां परत हांगा हाडिना. रविंद्र तो पळय गोविंद गावडे आहा तेणें पळय केलां पळय न्ही नाका जाल्लें. रविंद्र भवनान आसलेलें तें कित्याक तेका इतलें जाळ पडलें काय, कित्याक इतलें जाळ पडलें म्हणून तेंकां थंयसरले धांवडयले. आतां हांव पळय पयर केन्ना तरी आमचे हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे येयल्ले, विश्वजीत राणे येयले एकट्यान कोणें दाखोवंक ना की ही जागा तेंकां परत दिवया नाजाल्यार तेंकां हें करुया म्हणून. तेंकां काडटा काडटा हांगा नाचयता थंय नाचयता थंय नाचता. अरे भुरग्यांची तुमी वेवस्थीत काळजी घेना, तुमी लोकांची कितें काळजी घालता? तुमी बोर्ड मात्र बरो मारता चायल्ड कॅर करतले, वुमन कॅर करतले म्हणून गॅरंटी आनी दिता तुमी वयल्या. कसली गॅरंटी दिता? हां कसली गॅरंटी दिता? म्हजे रिक्वेस्ट आहा हेल्थ मिनिस्टरा, हांगा येयलो तूं पळयलो भोंवलो मुन्सिपालिटी कितें दिवंक जाय म्हणून गेलो तूं, पूण भुरग्यांचे हे बारकेले सेंटर खंय आसा काय म्हणून विचारले? गोविंद गावड्यान तेका कसो धांवडयले तें विचारूंक ना, चवकशी करूंक जाय आसली, दिवंक जाय आसले. मागणें म्हजे तुमचे कडेन विश्वजीत राणे जे हेल्थ मिनिस्टर आहा तेंचे कडेन म्हजे मागणें की जाता इतले बेगीन ते हांगा दिवपाचे, नाजाल्यार तेंकां अशी सुविधा करून दिया जेणे करून भुरगीं वेवस्थीत थंय वयतली. हांगा पळय ह्या जाग्यार मुन्सिपालिटीच्या सगळे कडेन तेंकां बसूंक मेळटाले, भुरग्यांक घेवन थंयसर एके लेगीत अशें हें जावंक मेळटालें. आनी आतां तुमी अशी अडचणीची जागा ते हेजे कडेन ट्रान्सपोर्ट हेजे कडेन तुमी दिवंक सोदता, थंय कितले मुन्सिपालिटीच्यो गाडयो घाण त्यो थंयसर आसता वासाच्यो. मागीर दुसरें आर टी ओ कितले तरी लोक भायले येताले त्या ऑफिसा कडेन आनी असल्या हेतून गर्दीन तुमी आतां तो जागो मान्य करता? दियात हो जागो नाजाल्यार अशा जाग्यार दिया जेणे करून तेंकां वेवस्था लोकांचे वास्को सिटी भितर न्हू सड्या वरसून सुद्दां देंवताले. आनी हांगासून म्हणजे हांगासर बारीक बारीक जे वाडे आसा त्या वाड्यांतले सगळे लोक हांगा येताले, बायणासून येताले आनी कसून येताले. हे आतां सुविधा नासल्या कारणान लोकांची जाल्यार धांदळ, लोक वडे खंय धांवतले? आतां आमकां आयकूंक येयला की आर टी ओ सकयल दिता, गरज ना थंय दिवपाची. कित्याक गाडयांचो वास घेवपाक, ती भुरगीं जल्माक येयल्ली येदी येदी क्युटी ते लोक पोलियो बिलियो घालपाक थंय येता, मागीर सादारण व्हडली व्हडली येता. कितें हें आमचें रिक्वेस्ट आहा परत एकदां विश्वजीत राणे की तेणें जाता इतली बेगीन ही जागा दिवपाचो, मुन्सिपालिटी कितें तरी मदत करून ही जागा दिवपाक मागपाचें. कित्याक हें सेंटर हांगासर आसलेलें सामकें बेस्ट आसलेलें, हांगा दिल्यार तुमी सगळ्यांत बरें जातलें अशें आमकां मनानसून दिसता. देव बरें करूं.